हो पेपर लीक जो युनिव्हर्सिटीन जाला तेज्या बद्दल आहलो आनी खुबशे जे पॉयंट्स आसा ते विजय बाबान कवर केल्ले आसा पूण हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की हो जो रिपोर्ट येयल्लो आसा जो खांडेपारकर कमिटीचो रिपोर्ट येयल्लो आसा तितून खुबशे ब्रीच म्हणल्यार जे डीन जावं फॅकल्टीक खबर आसले मात तेंच्यांनी कंप्लेन करूं ना हे कित्याक करूं ना हें तितून सांगलेलें आसा पण सायलन्स जो कंप्लीट सायलन्स ह्या बाबतीचेर आसा स्पिकर सर तशेंच जो व्हायस काउन्सिलर आसा तेका पासून ह्या इश्यूचे म्हायती आसली तेका पासून ह्या इश्यू खबर आसलो पण तेणेन पासून तेजेर एक्शन घेवना आनी फुडें जे आसा म्हणल्यार जे सोशल एक्टिविस्टान येवन थंय कंप्लेन घालपाची तरी पूण ते फुडें कांय जावना सो अशी गत जी जाल्ली आसा ह्या डिपार्टमेंटान जो गोवा युनिव्हर्सिटी आसा एक खूब रिनोन आमचो हे आसा तितून जाल्ली आसा स्पिकर सर ह्या रिपोर्टान अशेंय येयल्लें आसा द गोवा युनिव्हर्सिटी डीड नॉट have any digital lock system nor any proper CCTV surveillance of sensitive examination material storage room. स्पीकर सर आता आमी 21व्या हितून आसा सेंचुरीन आसा आनी 21व्या सेंचुरीन जो व्हेरी इम्पॉर्टंट जंय सगळो स्टोरेज करता जे पेपर आसता ते स्टोरेज करता थंय CCTV कॅमेरा ना हे कित्याक लागून हो लूप होल कित्याक लागून दवरलो आसा आतां हे सिनियर कोण आसा जे सिनियर जावं वायस काउन्सिलर आसा जावं डीन आसा जावं बाकीचे कोण फॅकल्टीज आसा हेंचेर कांयच हें करूं ना बट कोण बाकीचो म्हणजे ह्या ऑब्जर्वेशनान हे क्लियर कट आनी हे ऑब्जर्वेशन स्पीकर सर आमचे न्हू हे रिस्पेक्टेड रिटायर्ड जज जस्टीस RMS खांडेपारकर आनी तेंची जी कमिटी आसा हेंच्यांनी टोटल फॅक्ट फायंडींग केल्ली आसा आनी हो सामको वेकअप कॉल जो आसा हो आमच्या सरकाराक आसा कित्याक सरकार म्हणटा आमकां तें लागना आमकां थंय पळोवपाक मेळना बट आमी जशें आमी एवरी टायम म्हणटा की सरकाराचो जो पयसो आसा हो सरकाराचो पयसो आमचो ह्या गोवा युनिव्हर्सिटीक वयता जो आमचो बजेट आसा तो बजेट एलोकेशन वयता आनी आमी खूब म्हटल्यार आयज पळयता आसतलो गोंयचे जे स्टुडंट्स आसा तेंचे पेरंट्स आसा आनी आमी स्वता आयज सगळे डिस्टर्ब आसा कित्याक येदी व्हडली प्रेस्टिजियस आमचो इन्स्टिट्यूट जो आसा ते इन्स्टिट्यूटान असली घटना जाता आनी गेली ती 40 वर्सां जाली 40 वर्सां जाली क्लियर एकाडेमीक रोड मॅप जो आसा तो ह्या गोवा युनिव्हर्सिटीन येवपाक जाल्लो तो येवना आतां रिप्लायन दिल्लें आसा की आमी रोड मॅपाचेर काम करतले पण ते केन्ना काबार जातलें आनी केन्ना तेजो आमकां रिजल्ट मेळटलो हें मुखेलमंत्र्यान आन्सर करपाची गरज आसा आनी तशेंच द गोवा युनिव्हर्सिटी एक्ट 1984 हो आमकां लिगल स्ट्रॉंग लिगल आनी एकाडेमीक फावंडेशन हें आमकां प्रोवायड करता हें इम्प्लिमेंटेशन करपाची खूब गरज आसा कित्याक हेतून सगळी प्रोविजन्स आसा ती सारकी इम्प्लिमेंटेशन आजून पर्यंत जाल्ली ना सो हेजो प्रॅक्टीस केन्ना जातलो हेंय मुखेलमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय तशेंच स्पिकर सर जो एक्झिक्युटीव कावन्सिल आसा हेंकां डिसिजन मेकींग जावं डॉक्युमेंटेशन कितें आसता डिस्कशन आसता तितून भागीदार करिना हांगा अशें जाता की आतां जशें सांगलें केरलाच्यान येयलो तेका वायस काउन्सिलर केलो तेका करपाचो आसलो काय ना तो तेजे ती हें आसा म्हटल्यार तेका क्वॉलिफिकेशन आसा काय ना हें पासून पळोवना पूण डायरेक्ट तेका वायस काउन्सिलर केलो पूण ते करता आसतना जो एक्झिक्युटीव कावन्सिल आसा गोवा युनिव्हर्सिटीचो तेंकां कॉन्फिडन्सान घेयना तेंचे कडेन उलयना जावं बाकीचे जी डिसिजन मेकींग आसा थंय कांयच ह्या कावन्सिला कडेन जायना स्पिकर सर तशेंच कितलेशे स्टुडंट्स जे आसा स्टुडंट्स आपणाचे कन्सर्न जे आसा ते व्यक्त केल्ले आनी तेंच्यांनी कंप्लेन्स घातलेल्यो जो पुअर इव्हॅल्युएशन आसा स्टँडर्ड आसा आउटडेटेड सिलेबस आसा इरिस्पॉन्सिबल जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा हेज्या बाबतींत तेंच्यांनी कितलेशे कन्सर्न केल्ले पण तेजो जो उत्तर आसा हें उत्तर दिना सो हांगा अशें जालां की तेंचो एक आयलंड म्हळ्यार थंय युनिव्हर्सिटीन जे आसा ते आमच्या भितर कितें आसा ते आमी पळयतले भायले कोणाक उलोवपूच ना सो अशी जे हें आसा ते युनिव्हर्सिटीन स्पिकर सर थंय चल्ला आमी तशेंच पळयता की जेन्ना हो येदो व्हडलो मॅटर जालो पेपर लिकाचो तेन्ना ट्रान्सपरन्सी जाल्ली ना कित्याक लागून स्पिकर सर कित्याक जो प्रेस ब्रिफींग दिवपाक मिडिया ब्रिफींग दिवपाक जाल्ली ती जावना जो कॉन्क्रीट रिफॉर्म प्लॅन जो अनावन्स करपाक जाल्लो तो जावना हेजेर टोटल सायलन्स जाल्लो आतां तो कित्याक सायलन्स आसा तेंय सरकारान सांगपाची गरज आसा स्पिकर सर हांव पॉयंट आवट करपाक सोदता एक इन्क्वायरी कमिटी सबमिटेड इट्स रिपोर्ट आतां हो रिपोर्ट जेन्ना सबमीट करता तेन्ना तेजेर डिसिसीव एक्शन जावपाक जाय एकाडेमीक आजून पर्यंत तेजेर एक्शन कांयच जाल्ली ना आमी आजून हो रिप्लायन अशेंच आसा की आमी करतले आमी पळयतले जो हे फक्त फायलीन उरपाक जो फायल फॉरवर्ड करता फुडें फुडें फॉरवर्ड करता अशें जावपाक जायना हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय लॉंग टर्म विजन डॉक्युमेंट हो गोवा युनिव्हर्सिटीचो आमकां टेबल करपाची गरज आसा आनी तशेंच हांव आनी एक मागता जसो विजय बाबान सांगलें की आमकां एक हावस कमिटी ज्या कमिटी ही मॉनिटर करतली खांडेपारकर जो रिपोर्ट आसा हो मॉनिटर करतली आनी बाकीचे इम्प्लिमेंटेशन जें आमकां लागता गोवा युनिव्हर्सिटी एक्टा अंडर ते आमकां लागता सगळें इम्प्लिमेंटेशन करपाक ते हावस कमिटीचो हें करपाक जाय तशेंच स्पिकर सर आमी पळयता की ही फ्युचरान आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक फुडें व्हरपाक लागून
चीफ मिनिस्टराचे बिंग अ एड्युकेशन मिनिस्टर तेंचे पूर्णपणान हेजेर लक्ष आसपाक जाय, कारण जो गव्हर्नन्स आसा आनी आमी गोवा युनिव्हर्सिटीच्यानूच गोंयभरान भायर आमी कितलेशे जाण आमचे तरणाटे जे आसा शिकोन गोंयानूय आसा गोंयच्या भायरूय आसा, व्हडले व्हडले सायंटिस्ट जाल्ले आसा. सो हे जो आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आमचो गोवा युनिव्हर्सिटी आसा आनी हेजेर लक्ष एथिकल रिव्ह्यू आनी एकाडेमीक रोड मॅप हो खूब गरजेचो आसा. स्पीकर सर, आनी एकूच पॉयंट हांव मांडपाक सोदता. आतां जो डॉमिसायलाचो मॅटर जालो, आमी तेजेर बोवाळ घातलो आनी तेंच्यांनी जो फॅकल्टीज आसा तांकां हायर करपाचो जो प्रश्न आसा, म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान तेजेर रिप्लाय दिवपाक गरज आसली, पण त्या टायमार तें जालें ना. आयज आमी म्हणटा की गोवा A+ ग्रेड जो आमकां गावल्लो आसा तो डॉमिसायल दवरूनच गावला, आमी भायल्यान घेवंक ना. आनी आयज आमचे गोंयकार जे आसा, जे गोंयकार कितलेशे जाण अप्लाय करता तांकां तेंचेर अत्याचार जाता. हेज्या बाबतीनूय म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. सदांच आमी अशें म्हणपाक शकनात की आमकां गोवा युनिव्हर्सिटी लागना, आमकां गोवा युनिव्हर्सिटींतलो हे पावर ना. सो हो आमी म्हाका दिसता हे इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागून ही हाऊस कमिटीचो हे हाडपाक आनी कोण मेंबर जातले ते म्हाका दिसता सीएमान सांगपाचें. देव बरें.